देव बरी सांज तुमकां सगल्यांक। आयज आमचे मोदें फादर फ्रांसीस पिरीस हाजीर आसात। गांवांत तेलावली नावेलीचो 29 जूनाक 2020 ह्या वर्सा ताणें पाद्रीपणाची ओट घेतली। उपरांत तो बेणावलीच्या सांजवांव दे बाप्टिस्ट फिरगोजेन सुमार 8 म्हयने वावुरलो। तेच भाशेन तांणी फातिमा कोपेलान बिरोंडे वालपय हांगा सात्तरीच्या मिसावान 4 वर्सां काम केलें। आतां तो आमची पिलेन सालिगांवचे सेमिनारीन एक प्रोक्युरेटर कसो वावुरता। ताका फुटबॉल खेळोंक आनी रुचीचें जेवण रांदूंक खूब आवडटा। मनशाकुलाची चाकरी करूंक आनी पर्यावरणाची काळजी घेवंक जावन आसा ताची खासगी इच्छा। फादर फ्रांसीस, आमी तुका फादर डेरिकाच्या आनी सगळ्या पिलेनीचे फिरगोसकारांची नांवान माये मोगाचो येवकार दिता आनी तुज्या वावराचेर जायती बेसावां मागता। आतां आमचे दोतोनीचे भुरगें क्विंडल फादर फ्रांसिसाक एक ल्हानशी भेट भेटयता। देव बरें करूं। आयज आमी नवेन भेटयता। ऑस्तीन आनी नेसा आयज तांचे लग्नाचो दीस। देवान तांचेर आशिर्वाद करूं। तशेंच फिलोमेना रॉड्रिगेज आनी फामील तांचे पासून ते आमी दुसऱ्यान ते सॉन भेटयता। मागुया जो पात्रिसियो डिसूजा हाचेय बी आयज सुर्गेस्त जो पात्रिस डिसूजाचो वाडदीस। तशेंच फेलिक्स वाज आनी फियोना सिवारीस तांचोय वाडदीस। देवान जिवी आसल्यांक भलायकी आनी मेल्ल्यांक सासणेचें सूख फावो करूंक हे मिसान सायबिणीची मोजत तांकां मागुया। आनी आयज आमी हे नवेची मांडोळ करता। नावेती मायना मानशेर वाट आनी फ्रेंड्स तांचेर सगल्यांचेर सायबिणीची कृपा आमी मागता। बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सगळे आसूं। मोगाल भाव भयण्यांनो, सृश्टी आमकां दोर एकल्याक देवाचें फुकट देणे। देवान सृश्टी रोचतना ती मोगान रोचली आनी सृश्टी रोचपा फाटलो देवाचो खेरीत हेतू आसलो। देखून देवान आपणे रोचलोले सृश्टीचो सांबाळ करूंक मनशाच्या हातान जबाबदारी घातली। पूण आमी देवाक जाय ते भाशेन सृश्टीचो वापर करचे बदलेक आमी सृश्टीचेर दोनीपण चलयलां। आमच्या फायद्या खातीर सृश्टीच्या निसंतोन करूंक उडयला। देवाचे रोचणेची बेपरवा केला। आमच्या आपसुवार्थीपण सोडून सृश्टीचो सांबाळ करूंक आनी मारयेन जशे भाशेन देवाची खुशी केली तशेंच आमी करूंक आयचो विशय आमकां आमंत्रण दिता। सृश्टीच्या देण्या पासत मारये भाशेन देवाची तुस्त गावुया। आयच्या मिसा बलिदानांत हेच इंतेसांव मोतीन दवरून सृश्टीचो सांबाळ करूंक आमकां कृपा फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया। देवान सगळे रचलां ते मनशा खातीरूच रचलां। पूण देवाचे रचनेचो कसो वापर करचो हें आमी विसरल्या।
आमच्या स्वार्था खातीर सृश्टीचें निसंतोन करीत गेल्या, सृश्टी घायाळ जाल्या, तरी आमी कुड्डेपणाचें सवंग घेतलां. दोंगर झाडां कातरून काबार केल्यान, सृश्टी सांबाळचेर दूद जावचे बदलेक सृश्टीचेर जातल्या अत्याचाराचेर आवाज उठोवंक आमी फाटीं रावूं, देवाचे रचनेचो सांबाळ करूंक आमी विसरल्या. आमकां बोगोस सायबा. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी भाग्यो नित्यांक वार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता. सासणाच्या ससनाक उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो, देवा सारक्याचो ताका रचलो, दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हळें, चडात आनी वाडात, प्रितूम बरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. समुद्रांतल्या माशल्यांचेर, अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीर जियेतल्या मनजातींचेर तुमचें दोनीपण चलयात. देवान म्हळें, पळयात, आख्खे पृथ्वीचे वयलीं बियां आसतीं, सोर झाडां आनी बी आसतले, फळां दिते, सोर रूख, तुमच्या जेवण पोसणाक हांव तुमकां दितां. आनी सगळ्या रानवटी जनावरांक, अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सोरपटून भोंवत्या जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें एकदम बरें आसलें. सांज आनी सकाळ जाली हो 6वो दीस. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमचो जाबाब जावं दी. तुजें उतर सोरेस्परा सासणांक तोखता. सगळीं म्हणया. तुजें उतर सासणांक तोखता सोरेस्परा. स्वर्गार तें सदांच स्थिर. पिणकेचे पिणकेन तोखता तुजें विश्वासीपण. तुवें प्रितूम रचलें ती तोगुंकूच रचलें. जाबाब
तुझे उतर सरेस्परा सासणांक तोखता. तुज्या फॉर्मोना प्रमाणे सगळी रोशनां तोखता, कित्याक सगळ्योच वस्तू तुजी चाकरी करतात. उगडाबें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशाक समजणी मेळटा. जाबाब, तुजें उतर सरेस्परा सासणांक तोखता. तुज्या मुखामळाचो परजोल तुज्या चाकराचेर फांकय आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. म्हजो जीव सांबाळ आनी हांव तुका वाकणटलो. तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका आदार मेळूं. जाबाब, तुजें उतर सरेस्परा सासणांक तोखता. उद्गार. जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जो म्हजें सोवें रिगून रावता आनी जाचे सोवें हांव रावतां तो सुभागी फळां दिता. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मारीन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोरणीचेर ल्हानविकायचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता. पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावळ्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोड दोतोल्यांक दुसपडायता. पदवीधरांक तो सुदरा बोलये शेवटिता. इण ओळख्या उंच उबारता. बुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रित्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहमान ताचे संस्थे खातीर सर्व काळांक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतरांचो आपले काकुतीचो ताणें उडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकरांक शरणां घेतलो. मारिया सुमार 3 म्हयने इलिझाबेथाची रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या नोयनाचो विशय सृश्टीच्या देण्या पासत मारये भाशेन देवाची तुस्त गावया. सृश्टीच्या देण्या पासत सृश्टी जावन आसा आमकां देवाचें फुकट देणें. हांव खंय खंय इगोर्जांनी आसलोलो तेजी खबर सांगल्या म्हणटकूच हे तिनूय कडेन जे सृश्टी कनेक्टेड आसात ते घडण्यो तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या सेरमांत तें आसूंक ना, पूण तुमी सांगला म्हणटकूच ह्यो तिनूय घडण्यो तुमकां सांगता. बेनावली आहलो फकत 8 म्हयने नवोच पाद्रीक असो 2020 वर्साक. तेन्ना थंयसर आमी जायते शेत बी रोयताले. हांव फादर एंटणी, हांव फादर मोवीन मेळून आमच्या पाद्रीकाराक सांगाता. आनी हे भाशेन जायते सृश्टी सोवें मोग अदीक वाडलो थंय. आनीक असोच वावर करता आसतना आमच्या गार्डनांत बरीं झाडां आसलोलीं आनी थंय
पानांनी भरलेली वाल आहली क्रीप आनी खूब ती सारकी पालेलोली आनी ताका फुलां जायन आहलीं आनी आमची व्हडलो सवज येताली सकाळीं आमकां आदार करपाक जेन्ना ताका हॉलिडे आसा तेन्ना अदीक करून हॉलिडेच्या दिसांनी आनी एक दीस म्हणपाक फादर एका कांय जायना एका झाडां फुलां बुलां कांय जायना तें आमी कितें काडुया आनी बरीं आनी दुसरीं झाडां घालुया हांवें बेश्टेंच म्हणलें तितल्या भावार्थान म्हणूंक ना आमी ताका बरें उदक घालुया ताका सारें घालुया आमी आनी पळोवया जाल्यार जेजूचीं उतरां कशीं जेजून म्हणलें न्हू आनीक सोयेक दिवया म्हूण त्या आजिराच्या झाडाक ते भाशेन ते एका झाडाक ते भाशेन हांवें म्हणलें आनी खऱ्यानच ताका जालीं फुलां खूब फुलां जालीं तांबडी तांबडी फुलांनी तें भरलें एक भाशेन दिसता ताका सारें मेळोन आसलेलें म्हणून हें घडलें म्हाका दिसता ही जावन आहली म्हजी तयारी कशी म्हणून ओरीक श्रिस्तीचो मोग म्हाका लागलो ते घडणे उद्देशी थोड्या दिसांनी म्हाका विचारलें बिशप पॅलेसीन तापून आमचें 70 मिसांव आसा थंय आमचें एक व्हडलें फार्म आसा व्हडल्यांतलें व्हडलें म्हणूं येता थंय तें आम पिलार फादरीच्या हातांत आसा तें परत आमी घेवचें आसात आनी घेतात तूं पयलोच थंय वचपाक तूं वचोंक सोदता हांवें ना म्हणूंक ना हांवें वय हांव येता म्हणलें एकाच उतरान आनी हांव मागीर 8 म्हयन्यांनी बिरोंडें वालपय 70 ह्या मिसावांत गेलो आनी थंयसर जायत्यो घडण्यो श्रिस्तीचे बाबतीन घडल्यो जायत्यो घडण्यो तितून एक घडणी म्हणल्यार एका दिसाक हांव म्हज्या रुमांत भितर सोदतालो तेन्ना वॉशरुमांत एक जिवाणें आहलें नेवण स्नेक आहलो वयतालो तो भितर घुसतालो भितर जायतो वेळ तो आहलो दिसता म्हाका आनी मोठ्यो काळयो मुयो ताका खातात खूब मुयो हांवें केन्नाच म्हज्या रुमांत वॉशरुमांत इतल्यो मुयो पळोवंक ना पूण त्याच दिसाक कृष्य बाबडीन देव श्रिस्ती उद्देशी आमकां जायत्यो घडण्यो आमच्या जिवितांत घडटा देव आमकां राखता सोरोप जिवाणी वायट न्हय हांव केन्नाच जिवाण्याक मारिना तांकां व्हरोन हांव पयस सोडटां धरून पूण त्या दिसाक हांवें ताका मारलें हांव मागीर तें आनी हिंगा थंय वचत आनीक म्हाका आनीक त्रास जायत म्हूण ताका सोदून काडपाक आनी म्हाकाय वेळ नाहलो ताका मारून हांवें हें केलें म्हणटकूच देव श्रिस्तींत आसा आनी देव श्रिस्ती उद्देशी आमकां राखता आनी सांबाळटा सालिगांव आतां हांव देंवन सकला देंवन येतालो तेन्ना वयता आसतना आतां तुमी वयता आसतना हांव येता आसतना लेफ्टान देंवतीचेर एक झाड आसा तें झाड आसा मोठें झाड आसा ताची कोण साली काडटालो वखदाचें झाड आसतलें तें मुद्दम हांव हांगा पावलो 3 रस्त्यां लागीं पावलो माडांनी काडून फुडें हांवें म्हणलें मुद्दम वचोन पळोवया तें कसलें झाड तें पोत्तून गेलो पळोवपाक तेका भिंडेची कशीं पानां ताका बरींच हाटाची कशीं पानां ह्या झाडाक आसात आनी ताच्यो काती काडलेल्यो आसात फ्रेश कात काडलेली दिसती पडटली मनीस मेळटली नांव हांव विचार सोदतालो पूण ते मनीस गेले हांव वयता म्हणटकच तें ना जालें थंय म्हणटकच श्रिस्ती आमकां श्रिस्ती विणें आमच्यान रावंक जावचें ना श्रिस्ती आमी नासतना मनीस नासतना श्रिस्ती तोगतली पूण श्रिस्ती नासतना वारो आनीक मळब आनीक झाडां पेडां जमीन उदक हें नासतना मनशाचें जिवीत तोगचें ना कांय दीस फाटीं कोळशा आड एक रॅली आहली लोया मैदानाचेर एंटी कोल रॅली जावन आसली आनीक कसो ह्या कोळशाक लागून आमच्या जिविताचेर वायट परिणाम जाता वाऱ्यांत कशे भाशेन खोल सगल्याक वेता आनी आमच्या भितर तो वेता आनी जमनीर वेता आनी उदकांत वेता आनी नुस्तें कितलें माल जाता नुस्तें आमी खातोलें तें नुस्तें आमकां अदीक पिडा दितलें हे भाशेन जायती शिकवण थंय दिताले आनी हे भाशेन प्रोटेस्ट करताले हें वायट श्रिस्तीचेर जाता तें वायट पयस करपाक क्रुजीच्या बाबा भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां रोजनारान ही सृश्टी केली हाचे विशीं आमी पळयलां कोण भाशेन देवान सृश्टी रचली देवान मनशाक रचलो आपल्या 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 सारक्याचो मनशाक रचलो आनी सृश्टींत घातलो कारभारी कसो केअरटेकर देव जावन आसा रचणार दोनी देव दोनी आनी मनीस कारभारी हे रचनेचो निगा घेवपाक आनीक हें देवाचें उतर म्हणटा शेवटाक सगलें एकदम बरें आसलें सगलें एकदम बरें आहलें कित्याक हें सगलें पाड जाता काय आयज दिसता ती पळयल्यार दिसता मनशाच्या
आपसुवाटाक लागून मनशाच्या बेजबाबदारीक लागून देवान दिल्ली जबाबदारी सृश्टी सगळें मनीस पाडिना देखून मनशाचे बेशारपणाक लागून आयज हें सगळें नपयत जायत आसा. आतां हांव हे सुरवातेक देवान तांकां रचल्यान ती भाग्येंत घातली आनी म्हटलें तें एका झाडाचें फळ कांय नाका ताणीं खालें कित्याक तांकां पदवी जाय आसली, तांकां व्हड जावंक जाय आसलें, आपलेपणान बोल्ललीं, आपसुवार्थीपण, बेशर्माईक ताणीं केली. देवान दिल्ली तांकां जबाबदारी, बेजबाबदारीन ती वागली आनी हाका लागून अदृश्ट मनशा कुळाचेर आयलें. आनी हेच भाशेन आमी आमचेर अदृश्ट हाडटा जेन्ना आमी आपसुवार्थी जाता तेन्ना, जेन्ना आमी बेजबाबदारेन जियेता तेन्ना, जेन्ना आमी बेशर्मायेन जियेता तेन्ना. जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो. आंकवार मारिया हेचे पोरबेक आमी तोया जाता. तिणें आपल्या पुताक एका गोरवाच्या गोठ्यांत झोल दिलो. गोरवाचें गोठो वचून आसा की कोणा सृश्टीची रचना थंय आहली, देवान रचतली रचना मनशाक थंय आहली. सृश्टीचो जेजू कितलो मोग कोता ते जेजून दाखयलें, आपल्या झोल मानता आंकवार मारियेन दाखयलें. जेजून आपलो भौशीक वावर कोत्ताना वावर सुरू करचे आदीं पवित्र स्नान घेतलें, उदकान पवित्र स्नान घेतलें. उदक सगळें पवित्र जालें. जेजूच्या स्नाना उद्देशी जेजून उदक पवित्र केलें आनी ह्याच उदकान आमकांय बावतिजम दितात. तें पवित्र जाल्लें सृश्टीचें बरेंपण आमकांय जेजूचें पावता कित्याक जेजून ह्या उदकांत पवित्र स्नान घेतलें. आनी जेजू आपलो भौशीक वावर करतना हे जमनीचेर भोंवून ही जमीन ताणें पवित्र केली. कितले जाणांक बरेंपण ताणें हाडलें हे सृश्टींत भोंवून. जेजूच्या बाबड्यान जेन्ना जेजून पवित्र स्नान घेतलें तेन्ना वाऱ्या वेल्यान उडोवन हे शावणें पारवो जेजूचेर देंवलो. पवित्र पवित्र आत्म्याचो एके भाशेन तो रूपकार एक ताणें रूप घेतलें पवित्र आत्म्याचें. पवित्र आत्मो ह्या पारव्या रुपान जेजूचेर देंवलो. पारवो कोण आयता? पवित्र आत्मो. हे वाऱ्या वेल्यान देंवलो. वारो जेजून पवित्र केलो हें आमच्यांनी म्हणूं येता. पाप साहेब आमचो फ्रांसीस आदलो पाप साहेब जाणें लावरातो सी हो दाखलो हाडलो आनी ह्या काळार ह्या दाखल्याची गरज आसली. आनी तो म्हणटा ह्या दाखल्यांत सृश्टी आमचें सामान्य घर. द वर्ल्ड इज अ कॉमन होम. तो म्हणटा सृश्टी आमच्या सामान्य घर हाची आमी निगा घेवपाक जाय. आनी खूब जायतें तो ह्या दाखल्यांत बरयता कोण भाशेन आमी सृश्टीची निगा घेवपाक जाय तें बारीकसाणेन ताणें ह्या दाखल्यांत घातलां. मुद्दम तुमी गोड्यान जायते जाणांनी हो दाखलो वाचला आसतलो. मुद्दम हो दाखलो वाचचो. प्रजेच्या बाबा भयणीनो, सृश्टीची आमी जाणविकाय घेवया. सृश्टीची आमी जाणविकाय घेवया. जायते भायले लोक आमच्या गोंयांत येतात आनी आमची सृश्टी वाखाणटात. सृश्टीची तोखणाय करतात, तुस्त करतात. वाटेर पासून येताना आमकां दिश्टी पडटा कितलो लोक फोटो काडटात माडांनी आनी दुसरे सुवातांनी. कित्याक तांकां तांच्या गांवांनी वचलें दिश्टी पडना. पूण आमकां घोडये हें सदांचें जालां. आमकां घोडये कांय ना. शेतां भाटां आमचीं आसात काय बरीं. दर्याच्यो येड्यो आसात, दोंगर आसात. आमकां झाडां पेडां आनी व्हडलें गोंय आमचें. आमकां हें सदांचेंच कशें जालां. पूण त्या मनशांक भायल्या लोकांक हें विचित्र, हें भांडार आमचें, हाचें आमी एके भाशेन तोखणाय करची गरज. हे सृश्टींत देवान शक्ती घातलेली आसा. आमच्या शेता भाटांनी देवान शक्ती घातलेली आसा. जुनाच्या म्हयन्यांत जेन्ना हांव हांगा आयलो तेन्ना फादर डॅरिकाक हांवें विचारलें आमकां ह्या वाठारांत खंयच्यानूय एक शेत मेळटा जाल्यार पळय. आमकां ऑलरेडी लेट जाल्लो रोवपाक शेत.
ऑलरेडी लोकांनी शेतां रोयलोलीं जुनाचो म्हयनो जावन गेल्लो आनी तेन्ना फादरीन फिरगोसकारांक विचारलें आनी कोणें तरी सांगलें मनोज तो हिंदू भाव ताचें शेत आसा तें तुमच्यांनी रोवं येता आनी आमकां आदार तेंको दिलो फादरीन आनी फिरगोसकारांनी आनी जायतें भात आमकां जालें कितलेच म्हयने हें भात आमकां पुरो म्हणटकूच प्रितीश बाबणांदो हे धर्तरेर शक्ती आसा देवान घातलेली शक्ती ती जायते फावटी आमी बेपरवाग कोत्ता पाड सोडटा आमची शेतां अशींच सोडटा आनी कांय फावटी सरकार आनी दुसरे मनीस कितें करून बिल्डर्स तांची नदर आसा ह्या शेतांचेर जायते फावटी सरकार भाटांनी जमीन सोदचे सुवातेर शेतांनी ते बांदतात आमकां जाय तसले व्हडली जावं ग्रावंड कोत्तात फुटबॉल ग्रावंड शेतांनी कोत्तात आनी कितें पार्क कोत्तात शेतांनी कोत्तात म्हणटकूच ही शक्ती देवान घातलेली आसा ह्या शेतांनी ती माडयतात ताचे एके भाशेन मस्तितात गेले ते आयताराक जेन्ना हांव सालिगांव गेल्लो बावतीस दिवपाक एक धाकटुले भुरगे तेन्ना जेन्ना इगोजेन भितर सरचे आनी एक दादलो थंय आहलो शेतांचें थंयसर थोडें काम चलतालें चडशें काम कबार जाल्लें हांवें ताका विचारलें हांगासर कोण ओलसांडे लायनात चुंवळ्यो लायतात शेतान येवली म्हणटकूच हांगासर कोण लायनात अशें हांवें ताका विचारलें आनी तो म्हणूंक लागलो कितलींच बिल्डिंगां बांदल्यात शेतां वयर लोकांनी आनी आमची शेतां सुकोनात सदांच उदीक उत्ताय शेतांनी हे बिल्डिंगेक लागून प्रितीश बाबणांदो बारीक नियाळ करची गरज आसा असल्या वस्तूचेर खरेंच आमी पळयता काय हें कितें आमी बांदकाम कोत्तात तें शेतां वयर ताचो वायट परिणाम ह्या शेतांचेर आनी दुसऱ्या वस्तूंचेर भाटांचेर जातलो म्हणून आमी हाचेर नियाळ करता काय हाचेर आमी उपाय करता काय आमी सोडटा काय उपरांत उपाय ना आतां ती बिल्डिंगां बांदून जालीं बांदता आसतना आमी प्रोटेस्ट करता काय आमी आमचो ताळो उबारता काय आमी दुसऱ्या हुस्कायता काय असलें आमी करता काय ओ तें बांद पासून आमी रावता उपरांत आमी येता काय तें बंद करपाक जायना तेन्ना आमी येता काय हाचेर आमी नियाळ करची गरज आसा केन्ना नेरू उलयता आसतना इगोजेन मीस करपाक वेताना वाटेर कासिनो आनी ताची बिल्डिंगां आनी ताची जेटी आनी सगळें दिसती पडटा काय बरो व्यू कितलीं बिल्डिंगां थंय आयल्या सुवात ना ती बिल्डिंगां काडपाक जायना खरें म्हणल्यार कायद्या भायर तीं आसात हें करूंक जायना थंयसर नदी सायडीन काय बरें दिसती पडटालें खारवी भाव आमचे नुस्तें मारतात दिसती पडटालें बोटी वेतात आनी सगळें धांपलां बंद केलां मुखार दुरिगां काडून हें करूंक जाता काय हें आमकां कित्याक पडना तें तांकां पडटा असलें आमचें चिंतप जाता काय हाचेर बाबा भयणांदो खऱ्यांनीच आमी हें करची गरज फाल्यां आमची भुरगीं व्हडलीं जातलीं आमची दुसरी पिळगा येतली तांकां आमी हो व्यू हें बरेंपण जें आमी पळय आमच्या भुरगेपणांत आमी पयलें हें सगळें काय बरें हाडलें तें हें आमी पयलें तें आतांच्या लोकांक वो फुडल्या लोकांक हें पळोवंक मेवतलें काय हाचेर आमी नियाळ करची गरज आनी ह्या खातीर आमी वावरची गरज दुसरे सुवातेर सृश्टीचे राखण करची गरज सृश्टीची आमी राखण करूया आमचे एक्टिविस्ट बरे एक्टिविस्ट हे जे वावुरतात तांकां आमचो तेंको दिवची गरज आमचोय ताळो आमी उबारची गरज त्या दिसाक ती रॅली आहली त्या दिसाक म्हाकाय तें भोगलें हांवूय हांगासून मारगांव वेतलो लोया मैदानाचेर आनी थंय कितें तरी उबो तरी रावतलो थंय वचोन व्हडलेंशें म्हणजे कांय करूंक जावचें ना थंयसर वचोन उबो तरी रावतलो एक नंबर तरी वाडटलो अशें म्हणून हांवूय ते रॅलीक गेलो म्हजो एक तेंको कसो हे भाव झुजतात हें वायट आमच्या गोंयांत नाका तें पयस करपाक तांकां एके भाशेन एक सांगात कसो दिवपाक हे भाशेन आमचो तेंको एक्टिविस्टांक आमी दिवची गरज आमकां कित्याक पडलां अशें म्हणचे सुवातेर उपरांत उपाय आसचो ना आनी हे भाशेन जाता जायतीं शेतां वयर जायतीं बिल्डिंगां येतात आनी वाट ती बंद जाता शेतान वचपाची वाट बंद जाता एका दिसाक हांव कोणाक खाला घालिना आमचे जायते आमचे पंच आमचे सरपंच जायतें बरें करतात आमच्या पंचाक एक पाटी हांवें विचारलें पळय स्वता एक दांग मारल्यार आमच्या शेतांत पावतात आतां शेतांची वाट बंद जाता लोकांनी ती वाट बंद केली आनी रस्तोय कंटिन्यू करपाक ते दिनात आतां आमी कशें शेतांत वचपाचें तेन्ना हांव शिमनारीत भितर सरूंक ना तरणाटो कसो हांवें ताका विचारलोलें तो म्हणूंक लागलो रस्तो आसा एक वाट पुरो दुसऱ्यो वाटेची गरज ना अशें म्हणपाक लागलो प्रिंसिपल म्हणून
दुसरे वाटेन वेतलें जाल्यार 1 किलोमिटर मायज आमकां हांव चलोवंक जाय. खरेंच आमकां पडून वेतलें हें शेताचें. एक बैल थंय पावलो जाल्यार 1 किलोमिटर चलोवन धांवून वो मोटरान वेता जाल्यार तो खावून थंय काबार करतलो. एक दांगभर गेल्यार आमी शेतांत पावतात. पूण 1 किलोमिटर वाट ब्रिटीश म्हणल्यार हे भाशेन आमी जायते फावटी दुसऱ्याचें चिंतीन हांव शेताचें आमकां म्हणटा पडून वचूंक ना जायते जाणांक. आनीक हे भाशेन आमी वाट बंद करता तेन्ना आमी आमचो ताळोय उबारिना. आनी आनीक दुसरे कडेन वाट बंद जाली आमची थंय हांवें ताका विचारलें कोणाक एकल्याक विचारलें आरे तुमकां हें लागू जाता फाल्यां तुमकां तुवें ट्रॅक्टर व्हरपाक जाय शेतांत तुमी एका विचारलां तुमच्या पांच्याक सरपंचाक विचारलां. तो म्हणटा हांवें ताका विचारलोलें आनी सरपंच म्हणटा खंय कितें म्हाका सांगलें ताणें सरपंच कोणेच कंप्लेन करूंक ना. सरपंच म्हणटा खंय आजून कोणेच कंप्लेन करूंक ना. म्हणटकूच ते रावतात लोक कंप्लेन करतलो आनीक ते एक्शन घेतले म्हणून. म्हणटकूच प्रिंसिपल म्हणलो पळयात आमची दुर्दशा खंय पावल्या ती. आमी ब्रिटिशा बाबा म्हणलो श्रिस्तीची राखण करतले जाल्यार बऱ्या मनशांनी शिकलोल्या मनशांनी आमचे थोडो चिकोल घेवची गरज आसा. चिकोल घेतल्या बगर कांय जावचें ना. कांय जावंकूय ना आदीं. कितें तरी आमी आमचेर कितें तरी पडटलें फातर पडटलो कोणाचेर. आमचो रामा काणकोणकार ताका खूब मार पडलो ते भाशेन जायते जाणांक पडटलें. जायते हें कांय धमक्यो पडटात जातलेंच पूण करूंकूच जाय न्हू. करिना जाल्यार कितें जातलें करिना जाल्यार अशें तें नश्ट जावन वेतेलें. म्हणटकूच जर आयज आमी कितें केलें जाल्यार फाल्यां तरी लोक हे मनशान कितें तरी बरें करून हो मनीस गेलो हे भाशेन चिंतले. म्हणटकूच प्रिंसिपल म्हणून श्रिस्तीची राखण आमी करूया. सुरवातेक सांगला ते भाशेन जरी तर श्रिस्ती ना जाल्यार मनीस ना. श्रिस्ती आसा जाल्यार आमी आसतलो. म्हणटकूच श्रिस्ती खातीर प्रिंसिपल म्हणून थोडोसो तोकोस घेवंक कितें तरी आमच्या वाठारांत कितें तरी बरें आसा तें सांबाळूंक वावरुया. जरी तर आमचें किचन गार्डन आसा घरा लागीं कितें तरी भाजी पालो रोवया. कित्याक आयज बाजारांत मेवता तें तितलें भलायकेक बरें न्हय. कितें तरी रोवया. कितें तरी आमचें आसा शेत आसा तें सांबाळुया ताची निगा घेवया. कोणाक तरी दिवया कोण डॉक्युमेंट्स बी करून हे भाशेन दिवया. न्हय दिलें आनी तें ताचेच लागीं उरलें आनी तो मागीर तें आपलें करता दिना केशी घालता हे भाशेन न्हय तें सांबाळुया. जर तर हें आमी केलें जाल्यार दुबाव वेरे सायबीण मांयचो आशिर्वाद आमचेर पडटलो. आनी ह्या नव्यानात आमी वांटो घेताना सायबीण मांयचे मोजतीन ही श्रिस्ती देवान आमच्या हातांत घातल्या. ही श्रिस्तीचो तिच्या पुतान जेजून मोग केलो. श्रिस्ती आमी तिचे पोंगान आमी पडले हांव दुबाव वेरे जायतें बरें आमी करता श्रिस्ती सोवें. अदीक मोग आमकां तिचो लागूंक म्हाका आनी तुमकां कृपा आनी बळ हे आमी सातल्यान मागुया. सगळे उबी रावया. हे वेळार आमची कांय मागणी आमच्या दयाळ देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी देवाचे रचनेचो सांबाळ करून आपले पोरजेक देवाच्या उतरांतल्यान मार्गदर्शन दिवंक तांकां प्रेरणा फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी रचने सभें आपली जबाबदारी वळखून घेवंक सृश्टी नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक उपाय घेवंक तांचें मन आनी काळीज उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया.
रचनेचो सांबाळ करूंक देवान आमकां दर एकल्याक दिल्या ती जबाबदारी वळखून घेवंक सृश्टी सभे आमचो मोग दाखोळ करूंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सृश्टीचो सांबाळ करूंक जायते समाज सेवक पद तिडकेन वावुरतात. तांणी सृश्टी आड वावुरतल्यांचेर खोर निशेध मारूंक तांकां बोल आनी कृपा फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. आयचें नव्यान भेटयतल्या ऑस्टीन आनी नेसा आनी फिलोमेना रॉड्रिगीस आनी फामील तांचेर सायबीण बेसांवां मागुया. तशेंच आयच्या मिसाची मांडावळ करतात वार्ड जोमो, फ्रेंड्स ऑफ जोसेफ वार्ड जोमो, सेंट जोसेफ वार्ड समुदाय नावेती, सेंट माथ्यूज समुदाय मायना मानशेर ह्या वांगड्यांनी सृश्टीचो सांबाळ करूंक ती आमचे फुडले पिळगेक सांबाळून दवरूंक वावरूंक आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गींची बापा, तुज्या भुरग्यांनी तुज्या फुड्यान दवरल्या ती मागणी तूं दोळेन आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मोच्या बाबा भणीनो, मोज्यान तुमचें बलिदान सर पडयदार त्या बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारीत हांवन जुल्म घेताना तिचें आंकवार कोण इबाडोक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं
सर्वेस्पो तुमचें सोवें आसूं आमची काळजां उबारून या सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूं या सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पटेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळे आनी सोर ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंकवार मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा तुका वोन दिता तुजी किर्ती परगोडटा आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे उद्देशीन देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाकाणटात तांचे सांगाती आमचेय थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जाती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट बरोवन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पुची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळचें तुमची पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबाटाचो गुट पोरगोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोरोणची खास तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के भी तुम्हें चेरविस्ता लड़े तुझे पवित्र सभेचे उडास कर लियो आमचे बागन बापा फिलिप सिमी आमची गोली बापा
आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरो सुदार मेळ्ळ्यांत आमचो भाव पॅट्रीक जाचो आयज वाडदीस ताची काकूत कर म्हणून मागता. अशें तांकां तुजे सकत मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोसवडी तुमकां मोडे पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयज आमी मीस पेटयता. ऑस्टीन आनी नेसा तशेंच फिलोमेन रॉड्रिगीस तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल जी आयज आपलो वाडदीस संभ्रमता. फेलिक्स वाज आनी आमचे देव संदेशकान फियोना सुवारीस तांचेरय आशिर्वाद घाल. ऑस्टीन आनी नेसा जी आपलो लग्नाचो दीस संभ्रमता तांचेर आशिर्वाद घाल. पिडेत आसा तांकां पेकोवणी आनी बोलाकी फावो कर. अशें हांग परम देवाची माय सांगात ही तिचे पती बागेन तुजे बागेवन दवरता आनी सर्व काडीत तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुज्या महिमा गांवक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परबीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर फुडेदार बापाक सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक आमच्या सोरवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीय तुजें नांव पवित्र आसा. तुजें राज आमकां यो. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक दोशिना तशें आमची पातकां बरोस आनी आमकां थारणे पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी गोरवांशान वत्र आयकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचें सवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटले आमची काबूत कर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटले आमची काबूत कर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती. बाबा भयणीनो ही दोनूय देवाची देणी आमकां सृश्टींतल्यान उपजतात. सृश्टींतली मुडो आनीक सोरो जेजून आपल्या कुडी रोगतान बदल्ल्यांत. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. Soy pretty
प्रार्थूया. कोणवाड्या बापा, बागोत आंकवार बारीक आमी मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें, देखून आमी संतोषपुरीत जालें आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरोणाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसूया. हांव केरी भाशेन दिन वाचता. फादर फ्रांसिस्क पिरियस आनी एजमिसाची भेट भेटयली नव्यान तशेंच देवाची जर आमकां पुरगडल्या पासत जे भाशेन सांगलां
ताका जायतो सृश्टीचो मोग आनी हाका लागून घोडये देवान आयज ताका विशय फावो केलो सृश्टीचेर. आनी तुमी आयकलां आसतलें ताणी सिमनारीन पयले फावटी शेत लायलां, शेत, कित्याक ताका जायतो तांदवांची गरज जायते भुरगे आसात आनी हाका लागून ताचे फुडाऱ्याकाल फादरान शेत लायलां हांगासर आमचे रस्त्याचे सायडीन. कोणी हिंदू भावान ताका दिलां. तशेंच जायतो वावर सिमनारीन तो करता. प्रोक्युरेटर म्हणजे जेवणाचो कारबार, मागीर दुसरो भाटांचो कारबार सगळो तो पळयता. तो देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं बो करून ताका देवान गूण दिला सृश्टी सांबाळपाचो. मे बी ग्रीन फिंगर्स कितेंय जमनीत लायल्यार रोखडें फुलां फुलतात, जाय फळां जाता ताका. तर देवान ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी मागता. हांव दिनवासा आयज मिसाची मांडावळ करतल्यांक नावेती तशेंच मायना मानशेर वाट आनी फ्रेंड्स ऑफ जोझफास. ह्या दिसांनी हांव पळयतां फकत वाडे आसा ती साफ करतात आनी एसोसिएशन आसा ती कूश मारतात. देखून वाडे आनी एसोसिएशन बराबर साफ करची गोज. फाल्यां महारात्री डिवायन मर्सी आनी कॅरिझमॅटीक आसा, तांचेर सोडूं नाकात. कित्याक आमी हे नोवेन केरीत स्पेशल, कित्याक जुबली वर्साक आमी नोवेन समोरून ताका लागून सगळे समुदाय आनीक एसोसिएशन्स बराबर मांडावळ करता. तर एकामेकाक हात दिवन आमी हो वावर करुया. तशेंच सायबिणीक न्हेसोवया. पयर तिका ती म्हणटा म्हाका न्हेसयल्यार 3 दीस जाले, 4 दीस जाले, पूण तशीच आहा, मातशें चेंज करात तिकाय बी. कॅन्टीन आयज आमचे कॅन्टिनाक आमची भाव भयणां मोयकापाडो नॉर्थ एंड सावथ ना आयज म्हाका फुर्तावाडो तशेंच फुर्तावाडो आनी कोलबाट आनीक लिटरजी आयज बरयल्या एडमर ताका हांव कितें भाशेन दिवन वाचतां. जे भाशेन सांगलां फाल्यां आमी भुरग्यांचो दीस संभ्रमता, चिल्ड्रन्स डे. आनी हाका लागून आमकां देवान एक मिलेनियन सेंट फावो केला, सेंट कार्लोस अकितूस. आमी फाल्यां ताका आमच्या आंतरार दवरतले. तर दोतोरीच्या भुरग्यां लागीं मागता येवंक. तेच भाशेन हे नोवेन आमी तांचे पासून पळयता दोतोरींचे भुरगे पासत. आनीक हे भाशेन भुरग्यांचे दीस म्हणटकूच कार्लोस अकितुसाची मजत मागुया, कित्याक तोय बी तुमचे पासून भुरगो, पूण देवाचे उपदेश पाळून देवाक जाय तें करून ताणें आयज आल्तराचो मान जोडला. तर आमच्या भुरग्यांक तो देख आवय बापायनी मातशें भुरग्यांक हाडची फाल्यां म्हूण मागता. उबी रावया. पाद्रीगाराक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका एक संद दिल्ली म्हूण तुमचे बरोबर वेदांत साहेबीचे नव्यान नाचे मीस भेटोवंक. आमी एक ल्हानशी भेट फादराक आमच्या इगोजीच्या नांवान ताका दितले. हाचे बर्थडे गर्ल फियोना फादराक एक भेट दितले आनी मीस जाल्या उपरांत ताका ऑस्टीन, नैसा, फियोना आनी फेलिक्स कोण आसा ताका आमी विश करतले. Glory
पियेदाद साहेबिणी आमची पासत विनंती कर. आमकां पावसाच्या सुरविसान बसयलाले. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुझी भुरगीं आमच्या फातकाचे भक्षणे मागता. आमच्या कर्म्यांनी तुका मानोक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याचे आवयचे पियेदाद साहेबिणीचे विनवणेन आमकां सोडवण मेळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थंय. Tuang